बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या नो सर्वेस्पराचेर आसलेल्या मोगान आनी भावार्थान आयचे हे आराधन करूंक आमी आयल्या. सर्वेस्परान केल्ले सर्व उपकार नियाळ ताका अर्गां दिता आसतना किर्तनकार आमकां सर्वेस्पराक गितां गावंक उलो दिता. कीर्तन 98 वाक्य 1 साम 98 वर्स 1. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत अचर्या. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावड्यान जोडून दिलां ताका जैत. सर्वेस्परान आमकां केल्ली अचर्या नियाळूंक आनी ताचे तावन लाभलेलें जैत काळजांत बगूंक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गाना बुकान तावन गीत संकोये 23 पेज 31. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडवोंदारा आराधन तुका. रूपार तूं लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रूपार तूं लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडवोंदारा आराधन तुका. निरंतरी आमचो सुमी आमच्या जिवितान प्रवेश जाता, आमकां आशिर्वादीत करता. आयचे दिसा परत ताजे हाजीरपण आमचे समकार दवरून आमची जिणी पवित्र करच्याक उलो दिते आसा. मोगाळ सुमी आमचो सदांच ताचो आदार ताची कृपा आमच्या जिवितान पाठयता म्हणलें नियाळून आनी सर्व रितीनी दिनवाशी काळजान आमच्या सुमया मुखार आमी आयल्या. आमचो सोमी निरंतरी आमचो मोग करता म्हणलें दाखोवन दिता आनी हरी एक रितीन ताच्या मिसां पयणार ताणें रुजू केला. आज परत ह्या वर्त्या बागे दिसा ह्या सकाळीच्या वक्ता दिनवाशी काळजान आमी येता आसतना तोचो मोग आमच्या काळजांनी तो वता, तसो सांगात आमकां तो दिता. त्याच दैवीक सक्तीन आमी सदांच आमची जिणी जियोवच्याक नितळ निर्मळ जावन मरये बरी आमी भावार्थाची वाट समकोवच्या कांयच्या दिसा तो प्रेरण दिता. तर हर एक रितीन आसरो जावन आसच्या सोमयाक आराधन आमी करया आनी गावया. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विण ना कोण आमकां दुसरो. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो,
तुझे विना कोण आमकां दुसरो स्वादीक जेजू तू आमचो आसरो तुझे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जिणेचो एक स्तारो सोम्या जेजू तू गवळी बरो तू सामचे जिणेचो एक स्तारो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये सोडवून दारा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका हालेलुया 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 ओगलाब तुका सुम्या हालेलुया आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फोवो तुवें आमचो थोमो केलाय तुजी कृपा आमचेर पाठोवन सदांच आमची जिणी बरी जावं शांगलो दिताय आयच्या दिसा हे आराधन करता आसतना विशेष करून तुजी कृपा आशीर्वाद आमचेर वर नितळ निर्मळ मनान आणि काळजान आमी ही जिणी समकोवच्याक तुजी कृपा आमच्या जिवितांत अनुभव करून भवार्थाची वाट समकोवच्या आमकां तूं आदार दी तुजो संगात तुजी कृपा सदांच सांबाळले भवार्थान पातयेवन तुझ्या जिविताक सरी चल्ली आमची जिणीची कृपा दी सर्व रितीनी तुझ्या कुशे प्रकार आमी हे संवसारी पैन करच्याक आमकां तूं आशीर्वादीत कर मोगाळ सुमिया तूं आमचो आसरो जावन आसून ती कृपा आमी जुळोवंक वाशेता हालेलुया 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 मोगाळ सुमिया परत आमची जिणी आशीर्वादीत करच्याक तूं ह्या पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणलें आमी मानून घेता दैवीक सक्तीन भरलेलें तुजें जाणवायेचें आनी आशिर्वादाचें भंडार आमचे मुखार उक्तें करून आमकां तूं तुज्या मोगान भरताय सोमया तुजो अपरिमीत मोग आमकां पाठयताय आनी त्या मोगान आमी जिवन सदांच बापाक मानता तसलें जिवीत मुखारसून वरच्याक तूंच आमच्या जिविताचें प्रेरण जाताय सोमया सदांच तुजे थंय एकवटलेल्यांत आनी तुज्या मोगान बरोवन जियेल्ल्यांत आमकां तुजो संगात लाभता आनी तुजो मोग उमाळोवन येता सोमया आयच्या दिसा तुवें केल्लें सगळें बरेंपण नियाळटा आसतना तुजी कृपा आशिर्वाद आमच्या जिवितांत पाठयलेली आमी उडासाक हाडटा आसतना तुजो दैवीक मोग आमच्या जिवितांत सदांच आसा म्हणली खात्री जिवितांत घेता आसतना तुजो भरपूर मोग आमच्या काळजांत वतलोलो सदांच दिनवाशे काळजांत संभ्रमूक आमकां करपा दी मोगाळ सोमी आयच्या दिसा मोरयेच्या कथावेन गर्भ संभावाची दबाजी परब आमी आचारसिता आसतना परत आमकां मोरयामची माय सदांच भावार्थाची जिणी जियोवच्याक प्रेरण जावन आसा म्हणलें तूं आज आमकां दाखोवन दिता आय सोमया मोरयेचें जिविता पळयन हर एक रितीन बापाच्या कुशेक कल्तीमान घाल्लें आपल्या आवय बापायन दिल्ल्या प्रेरणान आनी देखीन तिणें तें बांदून हाडलें आनी मोगाळा सोमया तुज्या जिवितांती तुज्या मिसावांती भरपूर मापाचो संगात तिणें दिलो हें सगळें तिचें मिसांव करचे बराबर आपली जिणी हें चाल सदांच नितळ निर्मळ कथावीण
कितेंच पाप नासतना दवरूंक तिणें प्रयत्न केले आनी तें जियोनशाक बापा थंय आपलें जिवीत समर्पीत केलें. जल्मात हावन कथावीण आसून आपल्या जिवितांत तो बावट तसो परमळीक कुरो आपल्या जिवितांत जोडच्याक आनी सर्व रितीने आपली जिणी देखीवंत जावन संवसाराक पाठोवच्याक ती सदांच तुज्या मोगान जियेली सोम्या. आज तिचें जिवीत आमकां प्रेरण जावन लाभता आसतना तो मोग तुजे तावन उमाडसो वाडसो आमच्या जिवितांत ती प्रवेश जावं दी. आमी सर्व रितीनी नितळ निर्मळ खतावीण जावन भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवच्याक आमकां तूं कृपा दी सोम्या. मोगाडा सोम्या, तुजेशी आमी आयल्या दिनवाशी काळजान आमी आमची जिणी समर्पितांव. तुजे सगळे वेळ करशिल्ल्यांत आमचे दीस बऱ्यान चमकत येत आसात. म्हणलें पाती येवन तुजे सरशी आमी येताव. दिसान दीस तुजें आराधन करताव सोम्या. दिसान दीस तुजी स्तुती गाताव. दिसान दीस तुवें केल्लें बरेंपण वर्णिताव. आज मरियमची माय तिच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण वर्णुचें आनी तिची जिणी एक रूपकार कसो सदांच जिवें बलिदान कशें तिणें भेटयलेलें आनी सदांच बापाक मानता तसली जिणी जियेलेली आज आमी नियाळटा आसतना आमकांय ती सुकृपा दी सोम्या. उपकारी मनान ह्या वक्ता तुका आमी अर्गां दिताव. किर्तनगारा संगी मेळोन तुजी स्तुती गाताव. मोगाड भवनो आनी भयणीनो, किर्तनगार कीर्तन 98 वाक्य 4-6 Psalm 98 verses 4-6. पृथ्वीच्या सर्व देशानो सर्वेस्पराक जयकार करा. संतोषान गितां गया उल्हासान स्तुती करा. किन्नारी वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा. किन्नारेच्या आनी वाजंत्राच्या नादान ताची स्तुती करा. तुत्तुर्यो आनी कोंब वाजोवन सर्वेस्परा राया मुखार जयकार करा. वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, किर्तनगार ह्या उतरांनी सर्वेस्पराची स्तुती करूंक आपयत आसतना मरियमची माय आयच्या दिसा विशेश करून सोम्याची स्तुती करूंक आनी ताणें केल्लें बरेंपण वर्णूंक आपोवणें दिता. भरपूर मापान मरयेन आपल्या जिवितांत तो संगात जोडलो. तो आधार आपल्या जिवितांत घेवन ती मुखार समकली. आज आमच्या जिवितांत ते वर्तेपण नियाळया आनी मरयेच्या उतरांनी सोम्याची स्तुती संतोषान आमी गावया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B94 पेज 85 म्हजो आत्मो सोम्याची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता. म्हज्या तारकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता. म्हज्या तारकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. बरी एक रितीन सोम्यान ह्या संवसाराचेर आमी सर्वांचेर ताचो आशिर्वाद ओतला. ताची दयाळाय आमकां दाखयल्या. सर्व रितीनी भगवंतपणाची जिणी जियोंक आमकां उलो दिला. ताणें आपल्या रसने दाखयली दयाळाय. तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्याक सत्यवंता विचित कामां केल्या. भाग्यवंताचें नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता. म्हज्या तारकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. आपल्या बळवंत बावड्या ताणें बळ दाखयलें. हांकाऱ्यांक गर्विश्टांक ताणें दुश्मन
पाटयले पदवेदारांक वयता सकला गाले आनी किरकोळ्यांक उबारले मुजोत मोसम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिणेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा भुकेल्ल्या लोकाची ताणे भूक तांबयली आनी रित्या हातान धरले क्रिस्तांक पाटी आपणाक भियेतेल्या तकयता तो काकू सदा संत ते तावन संत ते मुजोत मोसम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिणेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा मुजोत मोसम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताणे केल्यान महात कार्या जिणेन म्हज्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा हालेलुया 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 रिगा स्तुती उगडाप तुका सुबिया हरी कृतीन तुझी स्तुती गाता तुका वर्णिता तुका दिन वस्ता तुका अर्गणिता सर्व रितीने तुवें म्हाका किरकोळ्याकून सुबारलाय म्हज्या पातकांतले निवारून म्हाका बरेपणान मोकर सवकास दिलाय तुजो दैवीक सक्तेन म्हजी जिणी आवृत करून सदांच पवित्रपणे आनी सर्व रितीने म्हाका बचावी दिवन सर्व रितीचें संरक्षण दिवन ती कृपा म्हजेर वतल्याय दैवीक सकत म्हजेर पटयल्याय तुजो मोग म्हाका दिवन तुज्या मोगान म्हाका रावतलाय हालेलुया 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 हांव सर्वेस्पराची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जाव म्हणल्या उतरां संगी देवदूतांत हांव आयिल्ल्या सर्वेस्पराच्या संदेशाक आपोवण्याक मोरयेन खालती मान घालो आनी आपण सर्वेस्परान दाखयलेली वाट समकोवंक तयार आसा म्हणलें दाखोवन दिलें ती कृपा आपल्या जिवितांत हांव उमाळची संवसाराक मोरयेन दाखयली मोगडा सोमया आज मोरयेच्या जिविताचो नियाळ करता आसतना मोरयेन केल्लें समर्पण आनी तिणें जियेलेली जिवितांत चाल उडासाक हाडटा आसतना परत म्हजी जिणी हांव नियाळटां सोमया सबार रितींनी सबार संगती द्वारे विविध आशिर्वादां कृपे बेसांवा मुखांतर म्हज्या जिणयेन तूं प्रवेश लाय म्हजी जिणी तुवें पवित्र केल्याय म्हज्या जिणयेन तुजो मोग वांटून दिलाय तुजी कृपा सदांच आसून हांवें संवसाराच्या संगतींनी आदलोन पडना जावच्याक पदकाच्या मेळेपणाक वळख जावन म्हजी जिणी नासाच्या वाटेन सोमकोंक सोडिना जावच्याक तुजें संरक्षण तुजो सांगात म्हाका दिवन निरंतरी म्हजी जिणी तूं वाटयताय म्हजी जिणी सदांच बरेपणाच्या मेठांनी सोमकोंक तूं म्हाका आदार दिताय आयच्या दिसा मोरयेच्या कथावेन गर्भ संभावाची परब आचरता आसतना विशेष करून ती दैवीक कृपा ती दैवीक सकत म्हज्या जिवितांत जोडूंक हांव आशेतां ह्या वक्तां हे आराधन करता आसतना विशेष करून म्हज्या जिविताचें समर्पण करता सोमया मोरयेन बापाची खुशी पाळशांत वर्तें दायज आसा म्हणलें मानून घेतलें त्या खातीर मागण्या द्वारे भावार्थाच्या संगती द्वारे आपण देवाक चड आनी चड लागीं सरली तशेंच मोगाळा सोमया तुज्या मिसावांती भरपूर मापान पाटलाव करून तुका सांगात दिवन तुजे थंय घडचें हर एक देवाचें योजन म्हणलें मानून घेवन आपल्या जिवितांत येवचें दूख सर्व रितीचे वळवळे सोसून घेवन
तिरसाणेची आणि सोसणीकायेची हर एक रितीन जिणे जियोवच्याक आमकां तिणें प्रेरण दिला. आज मोगळ सोमया म्हज्या जिवितांत तीच सोसणीकाय, तीच तिरासाण आणि हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत येवचे कश्ट, दूख, पिडा शिडा, हर एक रितींच्यो अडचण्यो तुज्या मोगान, तुज्या सांगातपणान फुड करूंक मागणें म्हज्या जिविताचें हातेर जावन घेवंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी संवसारी संगतींनी मेतेर जाल्ली जावन समकताना त्या संवसारी संगतींचो प्रभाव म्हज्या जिविताचेर सडीत आनी सडीत मापान पडता आसतना एकामेकांतय भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोंक हांव सुकता आसतना मोगळा सोमया म्हाका तूं तुजेशी पाटी हाड. म्हाका तूं तुज्या सांगातपणांत एकवटाय आनी आयच्या दिसा प्रतीक करून म्हज्या जिवितांत जावच्या सगळ्या घडितांनी तुजी कृपा, तुजो आदार, तुजे तावन लाभचें संरक्षण बघून मुखार समकोंक म्हाका कृपा दी. मोगळ सोमया सदांच तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो जिवीत चलोवपी आनी तूं म्हज्या जिवितांत हर एक रितीन म्हाका वाट दाखोवचो मेस्त्री म्हणलें मानून घेवन सदांच तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणे जियोंक म्हाका कृपा दी. मोरये मायेन देवा बापाच्या उतरांक जें देवदूता मारिफात आयलें तरी बापाचें तें खरें उतर म्हणलें मानून घेतलें. त्या उतराक हलती मान घालून आपली जिणी जियेली. तेच बरी हांवें म्हज्या जिणयेंत तुजी खुशी करचे मारिफात बापाचें योजन जारी करूंक म्हज्या जिविताचें समर्पण करच्याक तूं म्हाका कृपा दी. सर्व रितींनी तुजो मोग म्हज्या काळजांत तावन पेल्यातय म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय उमाळून येवन दी सोमया. तें मोगाचें उतर, तें सांगातपणाचें उतर आनी ती एकवटीत जिणी म्हज्या कुटुंबांत रचूंक म्हाका कृपा दी. कुटुंबाच्या सांद्यांक समजून घेवंक, कुटुंबाच्या सांद्यांक आदार दिवंक मोरये बरी जशें आपोस्तलांक कंगाल जाल्ल्या वेळार, भिरांतेन भरलेल्या वेळार, जिविताची दिशा गैरी जाल्ल्या वेळार एकवटायलें, मागणें करूंक शिकयलें आनी त्या मागण्या द्वारे सांगाता रावंक सकताव, देवाचें बोळ आपणावंक सकताव म्हणलें तिणें सर्व रितीन आपोस्तलांक दाखोवन दिलें. आमकांय तेंचो प्रेरण दिलां. तेंचो प्रेरण आमच्या कुटुंबांत घेवंक, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां संगी सांगाता मागणें करून सांगाता तें बोळ आपणावंक, सांगात ती एकवटीत जिणी जियोवच्या कृपा जोडोवंक आयच्या दिसा तुजो आशिर्वाद आमी मागताव. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ताक करया. सोमी सदांच आमच्या जिणयेंत बापाची खुशी करूंक शिकयलेलो सोडवणदार जावन आसा. देखून ताचें उतर मानून घेवन सर्व रितींनी आमची जिणी सोमयाच्या पांयांतळी समर्पण गावया. गीत म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. गीत संको E57 पेज 141. मुझे जिनिये तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमया. मुझे तम तू कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. मुझे जिनिये तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. मागणें जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका
संपूर्ण कायेत वाडो मुझे जिणये तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमिया मुझे तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्या वाडोवन सोडून येवं दी मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय व्हडून दी मुझे जिणयेन तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमिया मुझे तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया तें सर दाखय सोमिया तें सर दाखय सोमिया आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार ह्या वक्ता दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक हाजरगां दितात सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत देवान पाठयलेलें जिवीत नियाळटा आसतना तांचे संगी आमी देवाक अर्गां दिवया 60th बर्थडे थियोडोर मेंडोन्सा कुंटाल नगर 88th बर्थडे डॉरोथी जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता रिचर्ड डिसोजा पेर्नाल शामिल क्वाड्रस उडुपी विनोद सायमन वॉल्डर वामद पदाव 78th बर्थडे आयवी पायस तुझ्या बऱ्या भलायकी पासत विशेष करून मागता जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी देवाक हाजरगां दितात जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक एडविन मेरी डिसोजा मोरयेच्या कथावेन काळजाच्या मनाक ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा मियार लभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता लविटा नित्या धर्मायेच्या मनाक सर्व रितींनी बरेपण लभलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता सबरीना लोना साल्डाना सर्व आशिर्वादां पासत सुमन क्वाड्रस पोयण बऱ्या रितीन जालेल्या पासत लिना नोरोन्ना वसई वेस्ट मोरयेच्या कथावेन काळजाच्या मनाक आनी सान फ्रांसीस सावेराच्या मनाक देवाक अर्गां दिता डॉमिनिक कुटिना फेरार वसई सांत अंतोनीच्या मनाक हर एक रितीन आपल्यो वस्तू लाभलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता अस्मिता विनोद सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता सिसिलिया डे सालंगार जिवीत ह्या संवसारांत जियेता आसतना देवाचो आदार गरजेचो आनी त्या आदारान जी नियर्ता बरीच जाता व्हडलें समजून घेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता हिलिंग ऑफ एमिलिया डिसोजा बऱ्या भलायकी पासत आन्सिल्ला ब्रिट्टो शिरवां दुबय तशेंच दैवीक उलो रितीर मंदिरा तर्फेन येदोळूच कोंगणी रितीर कालच्या दिसा प्रारंभ जाल्या त्या रितीरे पासत आमी मागता सर्व रितींनी त्या रितीरेंत वांटेली जावच्या हर एका भक्तिकांनी बरेपण जोडच्याक जिवितान परिवर्तन आपणावन सोमियाच्या येण्याक खरी तयाराय करच्याक देव तांची मोत काळीज उजवाडाव दी म्हण मागया तशेंच ह्या म्हयन्यान दैवीक उलो रितीर मंदिरा तर्फेन दैवीक कामेल्यां पासत आमी मागता सर्व रितींनी तांणी करचें जिविताचें समर्पण त्याग सॅक्रिफीस सदांच सर्वेस्पर आशिर्वादीत करून दी म्हण आमी विशेष करून मागता जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ मार्शल अम्ब्रोस लोबो सोल ऑफ लिली मार्ता मडंत्यार सोल ऑफ विन्सेंट फ्रँक सोल ऑफ आर्नोल्ड अडोल्फ कॅस्टेलिनो सोल ऑफ रोजलिन रॉड्रिगेज सोल ऑफ मथायस विल्फ्रेड विल्सन सेरावनी डोडी सोल ऑफ बेनेडिक्टा डिसोजा एंड फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा Souls in Purgatory by Ashwini Lobo Barin.
soul of Henry de Silva on his second month's mind mass, Amboli Andheri. Second death anniversary, soul of Lena Menages, soul of John Menages, souls in purgatory by Alvin Sequeira and Audrey D'Souza, soul of Cosses Tauro and Jackson Rego Bajpayee, soul of Gerard Gomes Udupi. Second death anniversary of Juliana D'Souza, for all family souls by Regina Pinto and family. 20th death remembrance for the soul of William Dias, soul of Santan Furtado Sagar, departed souls of the family by Ashok D'Souza, soul of Ligori Lobo Mogarnad, soul of Tony Raj, soul of Richard D'Souza, soul of John D'Souza Belthangadi, souls in purgatory by Nancy Rodriguez Wamanjur, souls in purgatory by Sylvia De Costa Kuwait. या आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी आयच्या दिसा मोरये बरी सदांच देवाक मानता तसली जावच्याक दिबी मोडया साक्रामेंतांतल्या जेजूचो आशीर्वाद मागून घेवया. गीत नंबर ये 64 ये 64. संतोषाच्या आईच्या दिसा मोरयेच्या पेस्ता दिसा बापा पुता पवित्रत्म्या भक्तीन बंदिया सोडवणेच्या इतिहासा चरणदासीच्या जीवन विचित कृत्या केल्या देवा आम्ही हरसिया. देवान संसाराचो मोग केलो आपल्या पुता संसारी धाडलो मोरये कुशी सब मनीस जालो बापा काळजां सोडबोंदार जालो देखून मोरये संगी आमी सरमेळया देवा करगां बलिदान भेटोया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ताय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो मोरयेच्या कथावेन गर्भ संभावाची दबाजीक परबाईच्या दिसा पवित्र सभा आमकां आचारूंक आपोवणे दिता आसतना परत मोरयेच्या जिविताची देख आमकां दिवोन सदांच आमी बावडतांत वाडच्याक सोमयाची जिणी आमच्या जिविताक मेतेर करून सदांच देवाची खुशी करच्याक सोमी आमकां आपयता. त्या खातीर मोरयेचें जिवीत आमकां एक देखीचें जिवीत जावन आसा. मोरी खतावीण गर्भ संभावतीचो तिका देवाचें देणें जावन लाभता आसतना सर्व रितीच्या पातकांच्या मेळेपणांत हांव नितळ रावून हर एक रितीन बापाक जशी जिणी जियेचय आसली त्या प्रमाणे मोरी जियोंक पावली. देखून आज आमी तिचें स्मरण करून दबाजीक परब आचारसीत आसतना विशेष करून मोरयेच्या जिवितांत देवान दिलेलें वर्तें दायज देवाची माता जावचें आनी सर्व रितींनी जेजूक ह्या संवसारी हाडून बरेपण सगळ्या मनशा कुळाक पाठोवचें वर्तें दायज तिणें स्विकार केलें. तशेंच आमच्या जिवितांत सदांच बावडताची जिणी चमकोन देवाक मानता तसल्या वाटेन सदांच देवाची खुशीपाण आमची जिणी चमकोवंक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध.
ह्या बसोत भगवंत सदां संकुवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवाकू सर्गी आणि आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोनिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसताय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्वेस्परार्चित देवा मुनीसांच्या तुझ्या पुताक फावत असल्या वय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून अवकवार मरियेक तुवें गर्भ संभवान निष्कळंक केली आनी तिका पवित्रत्म्यान बरोवन तुझ्या दैवीक जिवितान घेतली. हे तुजे अपूर्व रचने खातीर संतोषाच्या उमाळ्याने आमी तुका वाकणता आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे महिमेक फावो ते भाशेन करच्याक आमकांय मरिये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हण मागता. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. सरस्पर देवान आदामाक उलो केलो आनी विचारले तूं उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. सरस्परा देवान आदामाक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय. ताणें जाप दिली तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसुल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें. हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें. दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सरस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें हें तुवें कित्याक केलें. स्त्रियेन जाप दिली स्वर्पान म्हाका फसायली आनी हांवें तें केलें. तवळ सरस्परा देवान स्वर्पाक म्हळें तुवें अशें केलें देखून सर जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलोलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितान धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें
तुझे संतती आणि तिच्या संततीमध्ये दुश्मनकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्ताक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक खोस मारतलोय. मनशान आपल्या बायलेक येव म्हूण नांव दिलें कित्याक जी येतेल्या सर्वांची ती मूळ आवय. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सरस्वराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रा. सरस्वराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रा. सरस्वराक एक गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रा कार्यां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जंय ताणें आपणायलां. श्लोक. सरस्वराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र. सरस्वरान आपली सोडून कळीत केल्या. ज्या नांगा उजीर आपले नितिवंतपण ताणें उगडालां. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या दृढ मोगाचो आनी विश्वासपणाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. सरस्वराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्यां. प्रितीमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सोडून देखल्या. सर भूनिवासानो सरस्वराक जैत ताळो खाडा. उल्हासान गितां गावन ताका वाखाडा. श्लोक. सरस्वराक एक गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्यां. सांत पावलाचे एफेस घराक बरयल्लें पात्राचें वचप. आर्सिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बापू क्रिस्ता सोवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीचे सर आत्मीक देणें आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापन आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसल्यात. आमचे वयर ताका आसल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशे पयलेंच नेमल्यात. ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभासें केलां. कुरपे देण्याचे महिमेक सुती जावचें म्हूण ताची योजन. देव आपल्या योजनाच्या शेवटांनी आपल्या खुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता. जुदेव जावन आसल्या आमकां क्रिस्ता थंय विसून ताणें आपले संत परजे करून घेतल्यात. क्रिस्ता थंय पयलें बरवसो धर्न आसल्या आमी ताचे महिमेक होगळी फाडी जाय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. मरिये माये कुरपेन भरलेले सरेस्पर तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव सरेस्पराक जय जय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यान देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाचे एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते आंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, न मान देवाचे कुरपेन बरयल्ले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकोन मरी सगळीच शर्मेली आनी हो न मान कसलो जावी येत म्हूण आपणा इतल्यांक चिंतूंक पडली.
तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तोवर तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजून येवंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रात्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तांसल मनशा भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. सर्व आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ आमच्या देवात उसारया. एकाच देवाक सतमंता, सरपदवेदार बाप तो सर्गा आनी प्रितुमिसो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता, देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा आदी बापात हांव जल्माला. देवात हांव देव, उजवाडात हांव उजवाड, खऱ्या देवात हांव उपजल्लो खरो देव. तो देवात हांव जल्माला ताका रसूंक ना. बापाच्या सैमाचो आनी ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशा पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गार्थ हांव तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव मरयेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसोत पोंच पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तक प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताजे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुतात हांव नेप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता. पातकांच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, सर्व रितींनी आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या काणिका सोवें आतां आमी भेटोवन दिवया. मुंडोवानी बाईन बापा तू स्वीकार कर. मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकूं कुर्बेस्त आमकां कर. तुजी कुशी पाळून कुरपेन आमकां भर. पेल्या सेवेन जीव उदार आमकां कर. मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां भर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसुबेच्या दावास सर्वेस्पोर म्हणून घे. भोव पवित्र बापा, ओंकार मरयेच्या निश्कळांक गर्भ सांबाळ पासो तुका दिन वासून हें वाकणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सर्व गुण्यावंतली आमी दिसान दीस मेकळीं जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानतात असलें वाकणणेचें बलिदान जावंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती
सर्वेस्परातय भो भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित बापा, सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भगवंत हांव एक चेतना तिच्या आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली. तेदना मूळ पातकाच्या सर्व कथांतली तुवें तिका केरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे बर्तेन पवित केली. सगळो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निष्कळंक निरापराधी मेंढरो तुजे कुशेन मनशा सैमान जावचो आसलो. खरो पूत हांव मरयेचो देखून तुज्या पुताक फावत असली अपूर्वाच्या पान तुवें आवयर असली. अशेंसी तुजी धूव जावंक पावली आरंभ आनी कुणा पवित्र सभेची, जेजूचे खत मिरी नासलेले रूपवंत पत्नीची. तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रताय स्वारसो करून दवरची. निष्कळंक हांव प्रास उत्तम वर्ती, दुसरी कसलीच रचना तुवें येवजिल्ली केदींच भायर सरली ना त्या तुज्या हातांतली. तुजे परचेक तुझे बरेपण आनी दया मागतली, अदीक श्रेष्ठ शारटीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुता भक्तां सांगाती, संतोषाच्या उमाळ्यांनी तुजी स्तुती आमी गायता. पवित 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 दळबारासो सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नवे आंदीन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकोळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव मरिये देवाची माये सांगाती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तेळांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. किती राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे आसा. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हाका फावना, तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर E21 E21. काळीस मुझे भरला बड़ा संतोषा, जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या. दितारगा तुका भक्तीनानी मना, ख्रिस्ताराया धीमाका तू समाधान. स्वादिक सर्गी अनुभव दिलाय म्हाका, बागी देण्याक तुज्यान अर्गां तुका, राया सर्गीच्या अर्गां तुका. प्रार्थुया. बापा सर्या विस्मिता घडणारा भगवंत हांव कुवार मरयेन तुज्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुशव्यान घेवन स्वासलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या कथांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुभामपणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचे स्वरवी आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरावरत्या जिविताचे बर्तेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. ये मोरये ये आमचे मान, ये मोरये तूं आमकां सांग, कृपेन तूं बरोवन आसा, ती सर्वांक तुजी ससा. विनाती कर माये आमा पासो, शिकय जियेम सदा माया मोगा.
पेटय काळीज आमचे क्रिस्ता मोगा मेटा काळच्या कामी ताच्या पाटल्या खुशी पाडू ताची कलत्या काळजा मोगाळ पुता सोबे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां मागीर कृष्णाचे करुया निरमकां आमचे देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.